मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी शापूर बस्ती आसा ती सध्या सामकी एक त्रास करता लोकांक आणि ताका लागून आमी तुम्ही पळयता आसतले फाटल्या दिसांनी आमी सगळे कडेन भोंवताले, लोकांक मेळटाले, लोकांक सांगताले आणि मॅक्झिमम सायनी घेतले आमी. जवळ जवळ 3000 लोकां कडेन पावले आमी. आणि आयज आमी जेन्ना हांगा कंप्लेन दिवपाक येयले आर्किओलॉजिकान तेन्ना थंय तेंचो जो हेमप्रसाद कोण ओरिसाचो थंय बसला भितर एसी न्ही तो एसे म्हणून कोण बसला सुप्रिटेंडंट आर्किओलॉजिस्ट म्हणून. आणि एरोगन्स लेवल तेजो हाय आशिल्लो खूब. पूण आमी तितकेच गोंयकार म्हणून ताकाय दाखयले. तेन्ना तो म्हणपालो कितें आपल्याक केन्ना तुमी भायर पळयला आपल्याक वळखता. आमी म्हणलें ना, म्हणलें ताका वळखना तुका कित्याक पळोवना म्हणून सांगलें कित्याक तुमी ऑफिसान बसता म्हणून. पूण आमी जेन्ना कंप्लेन दिवपाक गेले तेन्ना तेजो एरोगन्स लेवल सामको नेक्स्ट लेवल आशिल्लो. आमी कंप्लेन सबमीट करून गेले. गव्हर्मेंट काम करताय म्हणटा तो. म्हणल्यार आमी तेन्ना ताका सांगलें गव्हर्मेंट काम नहीं करता है इसलिए लोगों ने साइन दिए म्हणून 500 साइन जो मिला है वो गवर्नमेंट काम नहीं करता है. और वो जो जे थंय आसा ते 20-25 साल से है म्हणून तर ते आमी तरी पळयता जेन्ना आमची एज जर 30 आसा जाल्यार 20-25 वर्सां पयलींच्यान ती आसतली. आणि इतके थंय नुसेन्स चालू आसा हें सगळें ताका सांगलें. आणि तेजो लेवलूच वेगळो आशिल्लो. पूण आमी तेजे कडेन दिवपाचें काम केलां. गव्हर्मेंट काम करता म्हणून तांकां थंय म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हाडून बसयता खंयचे ओरिसाचे हांगचे थंय. आनी लोकां कडेन कशें वागपाचें तेवूय कळना. तांकां एक कोंकणीची मातशी तरी थोडी तरी ज्ञान दिया म्हणून सांगता गव्हर्मेंटाक. एक्चुअली म्हाका दिसता ते आसा हितून. पूण तांकां कोणूच ते हें करना, तेंचे कोणूच पळयना. जे हांगा कोण येता ते फक्त कित्याक येता खबर आहा सगळ्यांक कितें करता आर्किओलॉजी. हांगा जी सायट आसा ती कशी एप्रूव जाली तेवूय आमी जाणा. ओल्ड गोवा जे प्रोटेक्टेड सायट आसा तेजे सायडीकूच जी सायट आसा ती कशी एप्रूव जाली ती जाणा. आनी हांगा फोंड्यानूय बीन जी साफा मस्जिद आहा तेजे सायडीक आनी फाटल्यान डिफेन्स कॉलनी व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा डिफेन्स कॉलनी. तेजे फाटल्यान तेजे फुडल्यान जे बफर झोना भितर जे 1 किलोमिटर बफर झोन आसा थंय जे मायग्रंट रावता ते कशे तरेन रावता कितें करता हें सगळें आमी तुमकां लायव्ह वचून दाखयलां. तांकां कोण पोसता कोण तांकां कितें कितें दिता हें सगळें आमी लायव्ह दाखयलां. सराव आमदाराचें डायरेक्ट नांव घेता, बाब सुदीन ढवळीकराचें नांव घेता ते डायरेक्टली थंय. आणि ते जेन्ना आमी लायव्ह गेले तेन्ना तेंच्यां सांगलें आमकां अशे पयशे दिता हें दिता सब कुछ दिता म्हणून. हें जर तुमकां जर पळयता जाल्यार तुमकां कळटलें की कशे तरेन हे आमदार आनी हे ते मिक्स जावन हें करता. आनी हेजे रेव्होल्युशनरी गोवन फ्रॉम स्टार्टींग बिगिनींग आवाज करीत आसा सगळ्यो बस्ती हे ते बस्ती. आणि नॅशनल सेक्युरिटी थ्रेट तितकोच आसा. जेन्ना आमी हांगा हे धरलेले डिटोनेटर धरलेले जे जॅलेटिनाचे 650 डेटोनेटर आमी धरून दिल्ले गव्हर्मेंटाक. आमी हे केल्ले आनी थंयच्यान ते सगळे सीज जाल्ले. हे डेटोनेटर जर दोन थंय ट्रेनिंग करतना उडयले जाल्यार कितें जातलें हे विचार करपाक शकता. पुलवामा करपाचो ना आमकां परत. पूण हेजेर डिस्कशन जातलें, हेजेर खूब कितें जातलें. आनी आमी पयर अपील केलें तशें सगळ्यांनी हेजेर उबें रावचें. जर तुमचें नॅशनलिझम दिसपा जाय लोकां कडेन, जो फेक नॅशनलिझम जर तुमी प्रूव करपाक सोदता जाल्यार आयज उबे रावतले जेन्ना विरेश हो असेंब्लीन मांडटलो. आनी हो सुदीन ढवळीकर हाणें कापसनात नाशिल्ली इतकी वर्सां मांडपाक. आयचो नवो भुरगो जो 2 म्हयने पयलीं पॉलिटिकल पार्टी जाली आनी 1 वर्साचो एक्सपिरियन्स घेवन आयज असेंब्लीन बसता आनी तुमकां नाका करता. हे पळय हे लेटर केल्लें आसा, तुमकां लेटर केल्लें आसा आनी आयज तें रेजोल्युशन आमी घालता फ्रायडेक. आनी तेजेर उलोवपाक जाय तुमी सगळ्यांनी. जे बीजेपी वाले म्हणटा आमी सामके हे म्हणून सामके नॅशनलिस्ट, हे काँग्रेसवाले म्हणटा नॅशनलिस्ट, आपवाले म्हणटा नॅशनलिस्ट, तेंच्यांनी जे उलोवपाक जाय बीजेपीक खास करून. तेंच्यांनी सगळे कडेन आमकां पिशान काडलेलो आसा. हांगा लोकांची वाट लावन उडयल्ली आसा. थंय सगळे लोकांक ते चाकू दाखयता हे दाखयता सगळें चालू आसा थंय. हे खंय तरी बंद जावपा जाय. आनी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी फियरलेसली दवयता तशें तुमी फियरलेसली रावा आयज लोकां कडेन आनी सांगा नाल्यार पयरचे करा. रिस्पेक्ट तुजो आयज तुजो बर्थडे बीन हॅपी बर्थडे तुका. आणि तुजो तळमळ आमी पळयल्या. पूण खंय तरी थंय तूं चॅरीर बस तेन्ना लोक म्हणटा आमी न्ही पूण अनबायस दिसता अनबायस आसपा जाय. पूण ते खंय तरी तुमी नोट करून घेवचे जेणे करून हे डिस्कशन आयिल्लें आनी हें सामकें इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक हो नॅशनल सेक्युरिटी थ्रेट डायरेक्टली सांगता. हो नॅशनल सेक्युरिटी थ्रेट थंय कितेंय जावंक शकता. थंय व्हडले वॉल बांदले ना, चायना वॉल जशें आसा तशी वॉल बांदलेली ना. थंय फक्त तेंच्यांनी ते बॉम्ब वायरस ते रोल केल्ले आसता. थंय कितेंय जावंक शकता म्हणून सांगता. आमी थंय गेले आनी थंयचें सिच्युएशन आमी पळयलां. भांगार अड्डोय आसा थंय भितर. आनी हे सगळें जर बंद जावचें जाल्यार तुमी खंय तरी तेजें एक्शन घेया. आनी सगळ्यांनी एक जावन जो गोंयकार म्हणून आयज पर्यंत गोंयकार म्हणून खंयचोच मिनिस्टर खंयचेच पॉलिटिशियन एक जावना. बेश्टे तुमी नाटकां करून दाखयता हो गोंयकार तो गोंयकार करून आनी आमकां फॉर्मलीन घालून मारून उडयता. ते सगळें सोडून घाल. पूण आयच्या दिसाक तुमी एकठांय जावंक जाय आनी हे खंय तरी बंद जावंक जाय. आनी हे बंद करून उडयता शिवाय आजी तुमकां सुखान श्वास घेवपाक दिवपा ना. ढवळीकाराक तर बरोवन दिता, तुमकां सुखान श्वास घेवपाक दिवचें ना. आनी तशेंच हांगा जे बसयल्ले आसा तांकां पयलीं वॉर्न करा. जे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान जावं खंयच्या डिपार्टमेंटान सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन श्रीपाद नायक तुजें घर हांगात भाऊ म्हणटा ताका श्रीपाद भाऊ तुजें घर हांगात आमचो गांवचो तूं
तुका मातशें सांगता की मातसो स्ट्रीक राव. हे स्ट्रीक रावना म्हणून आयज तुजे कडेन ही पाळी येयल्ली आसा. आयज बीजेपीन तुजी ही परिस्थिती केल्ली आसा. हें आमकांय वायट दिसता एज अ गोंयकार म्हणून. जेन्ना तुका ते त्रास करता तेन्ना आमकांय वायट दिसता. पूण तू खंय तरी स्ट्रीक रावले जाल्यार ही परिस्थिती येवपा ना. हेजे फुडें स्ट्रीक राव 2 दीस तू स्ट्रिकनेस दाखयता मागीर खंय तरी स्टेटमेंट चेंज जाता तुजें. म्हणून तुका फाटल्यानी लोक रावना त्या खातीर. तुजे कडेन मागता हें खंय तरी तूं हेजेर विचार करपाक जाय. आनी आर्किओलॉजीचो तो डिपार्टमेंटान तो भांगरां घालून बसला आनी आपले सगळे रूम कसो करून दवरला तेकाय मातसो जाग्यार हाडपाचें काम करचें. आमी आतां ते ऑफिसान गेल्ले एसए तो पळयल्यार तेणे आपलेच सगळे स्वताचेच फोटो लायले सगळे कॅबिनान आनी आपलोच प्रसार करपाचो गजाली करता आनी उलोवपाची सुद्दां मात सुद्दां ते पद्दत ना तेका. आनी सुप्रिटेंडंट म्हणटाले तेणें सारकें ते परीन वावरपाक जाय. हें त्यो वावरना अशें आमकां दिसता. आनी हांव गोंयच्या सरकाराकूय सांगूंक सोदता तुमी सगळ्यो गजाली करतात सगळे भायल्या लोकांकूच लागून करता अशें आमकां दिसता. फाटल्या वर्सान तुमी गेल्या वर्सा भुमिपुत्र म्हणून बील हाडलें मागीर ते फाटी घेतले ती सेकंडरी. पूण तुमी करपाक जाय त्यो गजाली सगळ्यो भायल्या लोकांक लागून करता. तर गोंयकाराचे मेजर न्यूज गोंयकार आसा त्यांचे विषय खूप पडलेले आसा. त्यांचे जमनीचे विषय आसा, त्यांचे कामाचे विषय आसा, सगळे एड्युकेशनाचे विषय आसा. जेम तेम सगळे विषय गोंयकाराचे तशेंच पडलेले आसा. फक्त तुमी भायल्या लोकांक न्याय दिवपाक लागून फुडाकार घेता खंय तरी वोट बँक केले म्हणून. आमी मूळ गोंयकार अशें तुमकां वगी रावपाना. खंय तरी नीज गोंयकारांक न्याय दिवपाक तुमी वावरा इतलें सांगूंक सोदता आयचे घडी. देव बरें करूं. खूब वायट दिसता कित्याक जेन्ना आमी भितर गेले जेन्ना डिपार्टमेंटान गेले एसए मेळ्ळे आमी तेजे पण आनी एक ऑफिसरां मेळ्ळे. अशें दिसता जे तेंचे कडल्यान जेन्ना आमी तांकां इनवायट करपाक गेले डॉक्युमेंट दाखयले सगळे प्रूफ दाखयले पूण तेंचे कडल्यान जे एक हेल्प जाय कित्याक जे आन्सर मेळपा जाय ते आमकां सारकें मेळना. मागीर तो म्हणपा लागलो कितें तरी सांगपा लागलो रिजन दिवपा लागलो खुबशीं रिजनां पूण ती खंय तरी आमकां ती पटना. कित्याक आमकां ही बस्ती जायी आनी लोकांनी जे प्रत्येक थंयचे लोकांनी लोकल जे एरिये लोकांनी सायन मारले आसा. कित्याक जेन्ना ते सायडीच्यान जे बायल मनीस वयता चली भुरगीं वयता हे लोक तेंचे उजेर मुतता तांकां नाका जाल्ली कितें बॅड वर्ड्स तांकां म्हणटा तांकां आनी तेच लोकांनी प्रत्येक लोकांनी ते बस्ती नाका म्हणून त्रास जाता जे लोकल्सांक म्हणून तेणी सायन मारले आसा. आमी तांकां सांगलें एसए मेळ्ळे एसएच्यानी तो इतले एरोगन्स आशिल्लो ताका दिसता हें आपली बापायली ऑफिस आसता. कित्याक प्रत्येक ऑफिसां फोटो तेगे आसा. मुद्दम हे आमचे गोंयचे सरकारान सांगूंक सोदता तुमी एक विजीट दियात आनी ते ऑफिसा पळया तेगे फोटो कोणा आसा. जशे घरा कडेन आमी खंय लायता वण्टीचे तशें लायल्ले आसा आनी तेजी लेवल ऑफ एरोगन्स इतलें आशिल्लें की ताका इतली मस्ती मारल्या ताका दिसता आपली घरा कडेन येयल्या म्हणून. येयले वाले जाय तांकां पूण तांकां आमी दिल्लें आसा आनी आमी सांगलें तांकां तुमी एक्शन घेया म्हणून. आनी सरकारा कडेन मागता असले लोक नाका की बाबा हेंकां जे बाबा पब्लीक येता किंवा आपली कितें इश्यू घेवन हेंचे कडेन येता तांकां वेवस्थीत लोकां कडेन तांकां आपलें आसता डिस्कशन करपाक जाय. नाल्यार खंय तरी मागीर कितें जातलें की बाबा एक लोकांचो विश्वास आसा गोवोरमेंटाचो तो वयता वचपाक लागले आसा. तेकाच लागून आमी प्रत्येक कडेन आवाज काडटा की बाबा हें जर आयज आमी आवाज काडना जाल्यार हें आमकां प्रत्येक कडेन आयज हांगा आसा आनी प्रत्येक डिपार्टमेंटाक आसा ते हेंकां कोंकणी तांकां कोंकणी कळना तांकां कोंकणी शिकया. आणि दुसरी गजाल जेन्ना आमी तेजे कडेन गेले मुद्दाम सांगता कित्याक ह्यो सायनी मारले ते लोकांनी नीज गोंयकार आपल्याक त्रास जाता म्हणून मारला. जेन्ना तो भितर गेलो एसए तो कोण तोय आमकां सांगता की त्यो सायनी घेवन आपल्या कडेन कित्याक येयले काय खंय म्हणल्यार हेणे सगळे लोकांचे जेंच्यान सायनी मारल्या तेंचो डिसरिस्पेक्ट केल्लो आसा. आनी हे जे सरकाराकूय लज आनी आमकां ही स्वताक जेन्ना लज दिसली तेका सांगलें हांगा ह्यो सायनी घेवन आमी बेश्टे येवना म्हणून. हांगा तुजी आर्किओलॉजिकल सायट आसा ती तुका खबर आसा काय म्हणून थंय साफा मस्जिद आसा ती त्या लागून येयला. पूण तूं तो थंय आनी फुडलें उलोवपाक लागलो आपूण केन्ना पळयलां काय म्हणून आपल्या हें तें करतना. म्हणून सांगता की हें खंय तरी लक्षांत घेवपाक जाय आनी तुमी बेगीचे बेगीन जे एक्शन घेवपाक जाय. आनी आयज जेन्ना विरेश काडटलो तेन्ना तेजे प्लीज आमी तुमचें नांव घाण करपाक फाटी फुडें पळोवपाना तेंवूय सांगता. कोणीय जावं तो मागीर आयज जर हेजे फाटल्यान हें करिना तुमी सपोर्ट करना नांव तुमचें वाट लावपाक फाटी फुडें सुदिना तुका जगपा दिवचें ना. तुका पयलींच सांगलां पिसो करून उडयता आनी ऑलरेडी पिसो जाल्लो तो न्हिदोन उठता कित्याक बडबडटा. काल तुका सेटअप केल्लो विरेशान इतकी वर्सां एक्सपिरियन्स आनी 1 वर्सा हें कर हांगा उलोवपाचें ना तें उलोवपाचें ना करी तो तुका परत सांगता हेजेर तुवें उलोवपाक जाय. इतकी वर्स तुवें उलोवना पूण आयज आमी एमएलए आमचो पावयल्लो आसा गोंयकाराचो एमएलए पावयल्लो आसा तो बेश्टो पावना 10% वोट शेअर घेवन पावल्लो आसलो की तुजे पेक्षा तुजी जी पार्टी आसा तेजे पेक्षा कितकी चड हेंवूय तुका सांगता. तूं चड